विकासिनी मंडळ तसेच गोंय सरकाराच्या समाज कल्याण संचालनालयाच्या सहकार्यान नंदनवन रिसॉर्ट ओपा खांडल्यापार फोंड्या हांगा ज्येष्ठ नागरीक मेळावो आयोजीत केल्लो। मुखेल सोयरे म्हणून नामनेची अभिनेत्री वर्षा उसगांवकर, समाज कल्याण मंत्री श्री सुभाष फळदेसाय, ज्योती कुंकळकार, डॉक्टर स्मिता संजगिरी आनी ज्येष्ठ नागरीक हजर आशिल्ले। अभिनेत्री वर्षा उसगांवकरान डॉक्टर दीपिका चारी कामत हांकां मिसेस इंडिया पुरस्कार मेळिल्ल्या खातीर तांचो भोवमान केलो। अभिनेत्री वर्षा उसगांवकार आनी ज्येष्ठ नागरिकांक संबोधीत केले। ज्येष्ठ नागरिकांनी सरकाराच्या समाज कल्याण संचालनालयाच्या सहकार्यान जायत्या येवजणेचो लाव घेवचो आनी आमकां तुमचो आशिर्वाद दिवचो अशें मंत्र्यांत मागलें। अशें सगळ्यांक सांगन जे ज्येष्ठ नागरीक आसात तांकां सगळ्यांक सांगन की तुमचें अपियरन्स तुमचें व्यक्तिमत्व सदांच आकर्शक दवरात। तें आकर्शक दवरलें तुमकां आरशान पळयतना कळटलें की अजुनूय यौवनात तर अभी तो रात बाकी अशा तरेन म्हणजे। आणि सुरेश भटाची एक कविता आसा, तारुण्य तुझ्या हृदयाचे असेच बरसत राहू, तारुण्य तुझ्या हृदयाचे असेच बरसत राहू, वार्धक्य तुझ्या जीवनाला असेच विसरत जाऊ। त्यामुळे वार्धक्य म्हणून काही ना, तुझ्या मनात तुका दिसता ते कर, तुका अशें दिसूंक जाय प्रत्येक मनशाक हय म्हाका अजून करपासारकें खूब आसा। कित्याक आज हांवें पळयलां सिनियर सिटीजन सुद्दां जेन्ना निवृत्त जातात तेन्ना ते कन्सल्टेशन घालतात, कितें कितें नवीन कला शिकतात, नव्यो स्किल्स शिकतात। हें तांचे कडल्यान आमी घेवपा सारकें आसा। सगळ्यांनी अशा तरेचो अप्रोच दवरूंक जाय की आतां म्हाका दुसरो करियर सुरवात करपाचो आसा। निवृत्त म्हाका सरकारान केलो जाल्यार कितें जालें, हांव निवृत्त जावंक ना, म्हजें मन निवृत्त जावना। जो पर्यंत मन निवृत्त जायना तो पर्यंत तुमचें शरीर कार्यरत आसतलें। माणिक बाय म्हाका सांगता, म्हाका वर्षां येता कितल्योश्योच आमी तुज्यो मुलाखती घेतल्या, कितल्योश्यो आसा, पूण वर्षां आमचें मात बदलूंक ना। जशें आशिल्लें तीच नम्रपणां खरें म्हळ्यार आज मराठींतलें किंवा सातत्यान काम गेली 35 वर्सां तें काम करतात, नाटक, सिरियल आनी फिल्म। पूण शीत हुमणाक तें विसरूं ना। गोंयांत आयलें की ताका शीत हुमण जायच, तर थंय जाय ताका सर वागपाचें। आनी म्हणून तें लोकप्रियतेच्या जे शिखराचेर आसा, आजय ताका बिग बॉसान मागणी येता, आजय कपिल शर्माच्या शोन तें वता, कारण ताचो स्वभाव। खुबशी हिरोइनी बरें बरें काम करतात, प्रतिभावंत आसा, पूण वागपाची जी पद्दत आसा ती वर्षाक लागना। माधुरी दिक्षिताक परपणे विचारलें व्हडल्या फंक्शनाक, तुजी आवडटी अभिनेत्री कोण? एका मिनटाचो तिणें सांगना कशी, तिणें म्हणलें वर्षा उसगांवकर। कितल्यो राज्याच्यो थंय अभिनेत्री आशिल्ल्यो, म्हाका अभिमान दिसलें म्हज्या गोंयची एक अभिनेत्री माधुरी दिक्षिताक आवडटा। हे म्हाका बरें विशयी ही माहिती आमी सगळ्याक पळयतात। सरकारा कडेन कसल्यो योजना आसात, आमकां योजना म्हणजेच फक्त कांय लोकांच्या तकल्यान आसता की सिनियर सिटीजन जाले काय ना, आमकां ते दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेचे 2000 कशे येतले हो प्रश्न 2000चो ना। केन्ना केन्ना आमकां म्हणटात, आमी जेन्ना खंयचेय कार्यक्रम करतात तेन्ना विरोधक बी आमचेर म्हणटा की तुमी इतले पयशे ह्या हाचे खातीर करतात, ताचे परस तुमी 1000 ते सगळे जाणट्यांक दिल्ले जाता, तांचो 1-2 दीस बरे वता आशिल्ले। आनी म्हाका तेन्ना तांच्या विचारांची कीव करून दिसता, आमी आमच्या सिनियर सिटीजना कडेन फक्त सिंपथी म्हणून पळोवप नासता, तांकां एम्पथी म्हणून पळोवप आसता की तांच्यो दुसऱ्यो गरजो कितें आसतात की आमी एकलेपण महसूस करता, घरा कडेन काय वेगळेपण करता। केन्नाय आमकां जाणटे जाले नंतर म्हणजे 60-70 म्हणजे 70 वर्सां नंतर आमकां एक एकट्या वेळार दिसपाक लागता की म्हज्या घरांतलो म्हजी चली सून म्हजो चलो म्हजे कडेन दुर्लक्षीत करता काय कितें, म्हजें वक्ल फुटलेलें आसा आनी तें सांगल्या बरोबर फाल्यां करीत रावता। दोळ्याचें चॅकअप करपाक फाल्यां पळयता, अपॉयंटमेंट घेवपाक जाय म्हणटा। आमकां हो आभास जावपाक लागता, मनांतल्या मनान खंत जाता की आमी ज्या भुरग्या खातीर सादी थंडी जाल्यार दोतोराच्या दारान सकाळ फुडें वचून बसतालीं, आनी आयज म्हज्या जाणटेपणान म्हाका जेन्ना गरज आसा तेन्ना म्हजो चलो आयज फाल्यां कित्याक करता हो खंत जाता। आनी केन्ना केन्नाय अशा प्रोग्रामान आयले नंतर मनमोकळे प्रमाण हे स्ट्रेस ही आमचे दुखां समविचारी लोकां मदीं वाडटात आनी आमकां हे विचार मागीर जे नेगेटीव विचार आसात ते पयस वतात। म्हणून अशे कार्यक्रम जावप आनीक अशे विरंगुळ्याचे हातूंतल्यान तशें कांय ना, पूण हे आशिर्वाद जे मेळटात ते खूब म्हत्वाचे। आनी गोंयच्या ह्या सॅक्टरा कडेन लक्ष पावलें, एक म्हणजे आमचे दिव्यांग आनी दुसरें म्हणजे आमचे ज्येश्ठ नागरीक आनी तांच्या ज्येश्ठतेच्या म्हणजे अनुसरूनच तांकां सन्मान मेळपाक जाय। आमी तांचेर उपकार करता अशें कांय न्ही,
आमी उपकाराच्या भावनेन केन्नाय कोणा कडेन कसलेंच काम करप नासता. वी शूड नॉट बी शोईंग सिंपथी फॉर अ पर्टिक्युलर वन टायम सिंपथी डज नॉट हेल्प. आमकां परमनंटली वी नीड अ सोल्युशन ऑन आवर प्रॉब्लम्स. इट्स बिकॉज ऑफ दॅट आमी फक्त एक दिसाक कोणाक तरी कितें तरी आमी जेवण व्हरून दिलें. खुबशे क्लब करता न्ही, एक दिसाक जेवण व्हरून दिलें आमी केलें आनी मागीर तें वर्सभर पेपरार आनी हाजेर मॉनिटराचेर घालून दाखयता. आमकां जाय तें ताका कायम स्वरुपी अन्न मेळपाक जाय अशी वेवस्था